कित्याक पळोवन गेले एक पंच सोडलेले आनी कोण दिसना म्हाका तो आत्तां बसलेली मुखार सीट फर्स्ट सगळ्या पयली फर्स्ट सीट घेतली हांगा आनी कित्याक पळोवन गेली कित्याक पळोवन गेले आनी एक आसा भाऊ एक आसा दोन पंच आसा हांगा बाकीची जी सरपंच आसलेली जो लोकलचो पंच आसलेलो जो प्रपोजर जो मनीस आसलेलो हांगा हो बंधाऱ्याचो काय गेले कित्याक कित्याक गेले हे पंचायत मंडळ पळय कित्याक ही आयडियोलॉजी बाय नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ आयडियोलॉजी मी तुगे स्टडी न्हू हा ती सांगता तो एक केले खंयचो आसा बाय डॉक्युमेंट आसा बरें आनी कितें घेवन येयला सर तुमी कितें घेवन येयला तुमचे कडेन कांय डॉक्युमेंट ना कसलो प्रोजेक्ट करता तुमी तुमी जे फंडो हे तुमगे बोर्ड आसा कोणी परमिशन दिली तुमकां तुम्ही कोणी परमिशन दिले तुम्ही हांगा फकावपा येयला आनी काय टायमपास हो टायमपास करपा येयला तुवें म्हाका एक सांग तुमी जी 22 जी स्टडी केली आनी ते उल्हास हॉटेल म्हणून तुमी आयज हो पगार वागता तेजी नंतरची स्टडी कितें आसा आयज एक मिनीट आयचो वॉटर लेवल पैसा डेपाचो कितलो आसा आयज सांग म्हाका कितलो आसा सांग वॉटर लेवल सांग हांव आनी कोणी उलयना खबर ना तुगेले डिपार्टमेंटा तुका खबर ना कसलो वॉटर शॉर्टेज म्हणटा रे तुका वॉटर लेवल कितलो आसा तो सगळो तुगे डेपाचो आनी तूं वॉटर शॉर्टेज म्हणटा हांव तुका आयची डेटी पैसा डेपाचो वॉटर स्टोरेज आसा 60% वो 60% तुम्ही पहिले काबार करपाक शकता काबास्ता तुका आता काबास्ता 3 महिने काबार करून येयला हय रे तुका तो स्पेसिफिकेशन करा स्पेसिफिक ना आयको स्टोरेज कितलो आय स्टोरेजाचो 7% स्टोरेज आसा पैसा डेपाचो वो तूं आतां पावस येवची पयलीं बिफोर मॉन्सून सिजन वो तूं काबार करपाक शकता तूं हय रे अरे 2-3 महिन्याची स्टोरेज आतां इतली वर्सां तुवें 2022 एकूच वर्स स्टोरेज केलो पावसा सोड रे पावसा सोड तुका शॉर्टेज इतली वर्सां लायफ टायम इतले जाले एकूच 2023 शॉर्टेज काडलो तुका त्याची केन्ना जाणवना आनी आयज 60% आसा उदक स्टोरेज पैसा डेपाची जाल्यार ती तूं 2 महिन्यान काबार करपाक शकता
सांगात आज जे प्रेझेंटेशन दाखयता सरकार आमचे पुलीस आमचे तुम्ही सरकारी अधिकारी आसा ते सगळे आमचे संस्था सगळे आमचे एक घरकुल आनी जाल्यार आज हो भेदभाव तुम्ही एक निर्माण केलो पयलींच भितर सरतना आणि आता हे प्रेझेंटेशन दाखयता तेन्ना तुम्ही हेजेर कितें आसा तुम्ही कितें सांगतात आणि आमकां हेजे मदीं जो विश्वास आसा भेदभाव विश्वास आसा हेका म्हत्व आसा तेन्ना सुरवातेन तुमी अशी केली जाल्यार आतां तुमगेले हेजेर आमी कितले पर्यंत विश्वास दवरपाचो हे एक प्रतिश्ठीत उबो जाले कडेन आसा तेन्ना हे तुमी वायट घेनाका तेन्ना म्हाका जाल्यार दिसता आमचे लोक आसात ते प्रश्न करता तुमकां सुरळीत पळय सांगता सुरळीत शांतपणान सगळे प्रश्न करता तेंकां तेन्ना तुमी तेंकां शांतपणान उत्तर दिया. मिनिस्टर एकट्यानं दिले काय तुम्ही आशिल्ले ऑफिसर सगळे ना आम्ही सांगपाक शाळे कडेन आयले ते ऑफिसर आयले बदामी सर आसलो मी सांगला गणेश सर आसलो 20 जाणां येला 20 जाणांचे हे म्हाका खबर ना गणेश सर मिनिस्टर वोटिंग म्हणल्यार मिनिस्टर वोटिंग हांगा वोटिंग म्हणना मिनिस्टर दाखयला म्हाका खबर आसा पण आमचो जेन्ना हे सगळे डिजायन जाता तेन्ना प्रमोद बदामी म्हणून चीफ इंजिनियर आशिल्लो तो गेल्या मे म्हयन्याक रिटायर जालो रायकर म्हणून एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर आशिल्लो तो गेल्या 4 महिने पयलीं रिटायर जालो तेच्या जाग्यार आज निर्सन येयल्लो आसा आणि पयलींसून आसा तो हांगा आमचो शांताराम पयलींसून आसा आणि माझे कडेन चार्ज जाल्यार नोव्हेंबराक एससी म्हणून हांवें तो एडिशनल चार्ज घेतलेले आसा हांव येवन गेला पूण प्रेझेंटेशन पूण ते रिकॉर्ड्स आसपाक न्हू तुमच्या 2 वर्स पयलीं दाखयल्या वर्स रिकॉर्ड्स आसपाक जाय न्हू ते 20 जाण कोण ते सांगा मरे आमकां 5000 आमगेले सावड्ड्या कुडचड्या मतदारसंघात जवळ जवळ 50-60 हजार लोक आसा 20 जाणांक गेले ते फायनल ताका खबर 20 जाण आसतले ऑफिशियली कदाचित दाखयले आसतना ऑफिशियल रिकॉर्डाक काम केलें ना ऑफिशियल रिकॉर्डाक काम केलें ना आना पर्सनल लेवलाचेर दाखयलें आसूं शकता म्हणल्यार तेणी आतां एग्री केला की तेणी ऑफिशियल दाखयला ते कोणाक खंय कशें सेटींग केला काय कितें केला ते आमकां खबर ना म्हणल्यार आमी सांगपाचें हें सेटींग म्हणून जाल्यार एक क्लियर जालें 3% सुद्धा त्यांनी उरलेले एक्झाम 15 दीस सुद्धा पावसात ते 1 वर्सा उरलेले 1 वर्साचेर ते काणयो सांगता ह्या 1 वर्साचे 2 जेन्ना उदक कमी जालें त्या वर्साचे तुम्ही 1 वर्साचो जे उदकाचो शॉर्टेजाचेर येदो व्हडलो प्रोजेक्टाचो प्रपोजल सांगनाका हांगा इतल्या वर्सां एक्स्ट्रा पावस पडला पळय त्याचे तुम्ही काय प्रपोजल करना तुम्ही आनी सेकंडली म्हाका एक सांगा तुम्ही वॉटर तुम्ही जे कितें सांगता ते आमी आयकलां पूण म्हाका जाल्यार दिसता एक लायटली सांगता म्हाका तितून कांय तथ्य आसा अशें म्हाका जाल्यार दिसना बाकीचे आतां प्रश्न सांगता तेन्ना विचारता ते क्लियर जातले तेन्ना कांय ना तेन्ना म्हाका आनी एकदा आमची मातशे कडेन एक हेका करून मातशें येता अति उत्साही जाले ते जावन वैसाळ डॅम ड्राय जालो आनी विलेजीस लायक सावड्डे धडे उदकाचो शॉर्टेज जालो सारकें न्ही नाल्यार परत प्ले करून पळयात व्हिडिओ आसा काय ना तितून तशें मेन्शन केल्लें आम्ही तुम्ही क्लियरली सांगना 2022 परत लाया लोकांक दाखया कळपा बरें तुम्ही 2022 सांगला की वैसाळ डॅम ड्राय जालो उदकाचो शॉर्टेज जालो आनी विलेजीस लायक सावड्डे आनी धडे हांकां उदकाचो शॉर्टेज जालो तुम्ही आत्तां म्हाजे कडेन येया जो वैसाळ डॅमाची पायपलायन ऑन करा एक थेंबो सुद्दां जर सावड्ड्या येयलो तुजो न्हू जाल्यार हांव तुका चॅलेंज करता मागीर तुवें तुज्या ऑफिशियल सायटीचेर तेजेर कशें मेन्शन केलें की सावड्ड्या आनी धड्यान उदकाचो शॉर्टेज जालो दिस इज फेक फॉल्स इन्फॉर्मेशन तुम्ही प्रोवाइड करतात लोकांक आनी मिसगायड करतात तुमच्या ऑफिशियल सायटीचेर सावड्डे धडे येयले कशे ते पयलीं क्लियर करा आमकां उदकाचो लायफ टायम आयज पर्यंत एक दीस सुद्दां उदकाचो शॉर्टेज ना आमकां सप्लाय येता सावले डॅमाची जाल्यार आमकां म्हापा डॅमाच्या उदक शॉर्टेज जाता आमकां इफेक्ट जालो हे तुमी कशें मेन्शन केलें हांगा बरोबर आसा की पंचवाड्याच्यान हांगा काही सुद्दां आयज केल्या तरी कांय चालीक तेव्हा सुद्दां तुम्ही कशें मेन्शन केलें आता आमी त्या सायड ज्यो आसा जेन्ना 22 जेन्ना ड्राय जाले तेन्ना पंचवाडी ड्राय जाल्या उपरांत पंचवाडी आमी तेच्या सरावंडींग हाडटाले पंचवाडी गांव आनी तेच्या सरावंडींग जे गांव आसा थंय शॉर्टेजा तुमी शिरोडा आसतलो की त्या जाग्यार वता तेंकां हेजेर मेन्शन केला ड्रिंकिंग वॉटर सप्लाय टू द विलेज ऑफ शिरोडा बोरीम सावड्डे मागीर एक क्वेश्चन आसा
सेकंड एक क्वेश्चन आसा तुम्ही आता सगळे लिगल हे ते सगळे आसा म्हणटा आम्ही ऑगस्टाच्या तुमकां कितले आयडिया केल्या आणि तेजी तुम्ही कितली रिप्लाय दिल्या आणि किती दिला ते मातशें क्लियर करा तुम्ही जे आमकां आयडिया दिला की आमचे कडेन सगळे डॉक्युमेंट आसा सगळे घेवन येयला आम्ही तुमचे कडेन जे मेन आशिल्ले ते तुम्ही अजून आमकां डॉक्युमेंट्स कित्याक दिले ते मातशें सांगा तुम्ही ईद ऐका मातशें ईद मार्क केला सी एनजी परवरी तो दितलो म्हणून पूण अजून तरी कित्याक दिला तुम्ही यांचे मागणं पळय डिव्हिजन आमचे डिव्हिजन केलं जे टीएस आसता ते सिट्यून दितात ते आमी तेका ट्रान्सफर केलं ते आयज बरें कित्याक मेळना आमकां तेजेर स्टडी करपाक जाय आशिल्लें मागीर हें प्रेझेंटेशन जावपाक जाय आशिल्लें आतां हाडला म्हाका दिसता तुका लेटर केला कोणी केला येवन जी ऑप्शन कोणी आमकां लेटर केला आमकां ऑगस्टा लागलो ना ऑगस्टा आयडिया घालपाक लागलो आमकां 6 डॉक्युमेंट तुमकां मेळना तुमकां जाय जाल्यार दाखयता आमी फायलीचे आमकां तेजेर स्टडी करपाक जाय आशिल्लें आनी मागीर तुमी हें प्रेझेंटेशन दिवपाक जाय आशिल्लें लेटर किती आहा ते दिता केन्ना लेटर दिला केन्ना तुमी प्रेझेंटेशन कशें केलें तुमचे डॉक्युमेंट जर आसा घेवपाचें आसा जाल्यार फुडल्या 8 दिसां घेवं शकता 8 दिसां भितर केन्ना जाता पयलीं करपाक जाय आशिल्लें पयलीं दिवपाक जाय आशिल्लें मागीर प्रेझेंटेशन दिवपाक जाय अनेकदा कशें आसा मोठो प्रोजेक्ट आशिल्ल्या कारणान ताचो तेजे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रोच काय टीएस आसता ते तेजे डॉक्युमेंटेशन हे आमच्या सेंट्रल ऑफिसाक आसता आमकां खबर ना तुमकां 2 वर्स टायम दिला आमी 2 वर्सां 2 वर्सां तुमकां ते आजून तुमचे पेपर रेडी जायना तर आसा ते तुमकां खबर आसा तुम्ही केन्ना हेजे पयलीं प्रेझेंटेशन दाखयलां पयर मिनिस्टरान सुभाष शिरोडकरान ऑन द फ्लोर ऑफ द असेंब्ली तेणी सांगलां की प्रेझेंटेशन हेजे पयलीं जालां म्हणून जाल्यार आमकां मिनिट्स केन्ना जाला खंयच्या म्हयन्याक जाला खंयच्या वर्सा जाला आनी कोणी केला हे मातशें आमकां क्लियर करचें कित्याक वोटींग कोण फायलो आयसी क्लियर जावनी सगळे लोकांक आमकां क्लियर जावनी घेवना जाल्यार सगळे ऑन मिडिया तुमी सांगा की प्रेझेंटेशन घेतलां म्हणून घेतलां जाल्यार आमचें सगळें एज ए ऑफिसर हांगा बशिल्ल्यान तुमकां केन्ना प्रेसिडेंट दाखोवन हांव एक्सेप्ट करता पूण जर मिनिस्टरान जर तुमकां सांगलेलें आसा की दाखयलें आसा कदाचित तेंच्या लेवलाचेर तेंच्या पद्दतीन अशें कशें केल्लें आसा अशें ना तें हांव सांगूंक शकना ना अशें कशें मिनिट्स आसता तुवें तुज्या प्रश्नाचें उत्तर दिलें की आमी कोणीच दिल्लें ना अशें न्हू मागीर आयज प्रेझेंटेशन आमी कितें मानून जर तुमगेलें मिनिट्स बी आयज कितें मानू हा तुम्ही दाखयला काय ना इतलें सांगा आमी हांगा आशिल्ल्या पैकी एक्सपर्ट नसता तुम्ही येयला कारण हांगा ड्रिंकिंग वॉटर जेन्ना आमी सप्लाय करता ड्रिंकिंग वॉटर सप्लाय करपाचें काम तुझी न्हू ड्रिंकिंग वॉटर सप्लाय करपाचें काम तुझी न्हू ते पीडब्ल्यूडीचें काम तुझी न्हू तुझें काम वॉटर रिसोर्सीस सांबाळपाचो तुझें काम वॉटर रिसोर्सीस सांबाळपाचो तू डिस्ट्रॉय करता वॉटर सप्लाय करपाचें तुझें काम वॉटर सप्लाय करपाचें तुझे दाखय तुका खंयच्यान येयला तें दाखय आमचो वॉटराचो तुका रिक्वायरमेंट खंयच्यान येयला पीडब्ल्यूडीचें दाखय आतां दाखय ते दाखय मरे खंयच्यान येयलें तुका प्रपोजल पळय तें दाखय म्हाका दाखय जाल्यार तें रॉ वॉटर तुका प्रपोजल खंयच्यान येयला तें दाखय बॉटम लेवल आसा त्या लेवलाक आसतलें उलट आनी एक्सेस एरिया वाडटली देखील तुम्ही म्हाका सांग जी न्हंय आसा ही न्हंय हो टायडल इफेक्ट आसा जेन्ना ही न्हंय आडयतले जाल्यार तेजो जी इकोसिस्टम आसा तितून नुस्तीं आसा तितून फ्लोरा फावना आसा हेंकां कितें इफेक्ट जातलो हेची स्टडी केल्या आसा तुमचे कडेन आसा जाल्यार हय एक्सप्लेनेशन नाका आसा काय ना इतलें क्वेश्चन सांग आमकां ते घेवपाचें हांगा कारण कित्याक म्हळ्यार नुस्तीं मेल्या बरो ही रिवर ना नुस्तें मारपाचें कित्याक जे जाग्यार हांव एग्री जाता काही प्रमाणे इकोसिस्टम आसतली बरें बांदता तू घराची उलयनाका आमची न्हंयची उलय ते गाडी सांगनाका तू गाडी सांगपा येनाका तू इकोसिस्टम आमची कशी डिस्टर्ब करपाक शकता तशीच हांगा काही प्रमाणे हालतली जाल्यार तू करनाका तू करनाका तू पयलीं घडी दाखय काही प्रमाणात तू एक्सपर्ट
तू वयता एक्सपर्ट काही प्रमाणात लेखा सांगता तू काही प्रमाणात म्हणून सांगता तू काही हांव म्हणटा फुल डिस्टर्ब करता तू काही प्रमाणात म्हणटा तू एक्सपर्ट तू येता काही सांगता ते नाका म्हाका तू एक्सपर्ट गोंयचो स्टडी केलो काय म्हाका सांगता काही प्रमाणात तू हांगा बसून काही प्रमाणात सांगेच्या सळवणकरीन किनारपट्टीनी दोन्ही साईडच्या किनारपट्टीनी तितली देवळां आसात तितली आर्कोलॉजिकल सायन्स आणि कितली लोकांनी कुळागर आसात भाटव्यासां आसात हेजेर तुम्ही अभ्यास केला अभ्यास केला हेजेर जाल्यार तुम्ही आता कोकून जाया आणि तितून भितर तुम्ही एक जंगलाची मिनिस्टर आसलो तोखणाय केली की तेणी हे प्रोजेक्टा खातीर खूब त्रास घेतले म्हणून ते तेका स्टेजाचेर पळोवन आमकां दिसून येयला कित्याक तेची आकृती गेली तो व्हडा केलेली आसा तेन्ना आमकां दिसून येता तेणी खूब पीपीटी प्रेझेंटेशन पयलें आनी जो तांकां बंधारो येता तांचो लोकांचे खूब कितें सांगता WRD डिपार्टमेंटान आयज मिरामारच्या बंधाऱ्या विशयाचेर प्रेझेंटेशन दाखयलां. 3 मतदारसंघाचे सांगे कुडचडे आनी सावड्डे मतदारसंघाचे लोक हे प्रेझेंटेशन पळोवपाक आयिल्ले. लोकांचे विचार आयकत जाल्यार लोक उदक पिवपा खातीर उदक व्हरपाक अपोज ना. ह्या जुवारी रिवर आसा ह्या जुवारी रिवराक बंधारो घालपाक अपोज आसा. कित्याक ह्या बंधाऱ्यान खुबशे फुडें पूर येवपाचे ही आमची धार्मीक स्थळां देवळां आसा. संगमेश्वर देवूळ, सांगे उर्ची मारुती देवूळ, कुडचडे आनी जे बंधारे घालतात थंय मिरामारचो गणपती विसर्जन स्थळ आसा. हे सगळे लक्षांत दवरून लोकांची भाटां बेसां नुस्त्याचोय वेवसाय नुस्त्याचें पीक हे सगळे लक्षांत दवरून एनवायरमेंटाचेर तेणी WRD डिपार्टमेंटान कितें विचार केला, EC खातीर कितें केलां, कितें स्टेप घेतला. आतां बंधाऱ्याचें प्रेझेंटेशन दाखयता आसतना ते म्हणटा हो मायनर प्रोजेक्ट, हो मायनर न्ही, हो मेजर प्रोजेक्ट. त्या प्रमाणे लोकांनी आपले विचार मांडले. उदक पंपींग करून व्हरपा लोकांचो अपोज ना, उदक पिवपा व्हरपा लोकांचो अपोज ना, जुवारी रिवराक बंधारे घालपा लोकांचो अपोज आसा. तुम्ही एक मंत्रिमंडळात काम केलें. आयज खंय तरी लोकांचे डिसिजन तांकां WRDच्या हेंच्यांनी मिनिट्सान बरयल्लें आसा की बंधारो नाका. तुमी आयज इतले ते लोकां वांगडा रावले, पुलिशेन तुमकां समन्सूय काडलो की तेंच्या वांगडा आंदोलन केलें म्हणून एसेंब्लीन वचून. कितें दिसता आयज तुमकां कशें दिसता की हो बंधारो स्क्रॅप जातलो इतलें? हय, स्क्रॅप जावपा जाय. सरकार डिसिजन घेवपा जाय. हे सगळे मिनिट्स पळोवन हे सगळे लोकांचे विचार आयकून सरकारान डिसिजन घेवपा जाय की हो बंधारो जुवारी आनी जुवारी रिवर आसा. हितून हाय टायड लो टायड ह्या 2 मोलाचेर ही रिवर व्हांवता. त्या प्रमाणे ह्या जुवारी रिवराचेर हो बंधारो सुटेबल ना आनी सरकारान थोडो बेगींतल्या बेगीन काडपा जाय. हो बंधारो जाता तितले बेगीन स्क्रॅप करपाक जाय. आनी तुमी जे पयलीं मंत्री आसतना सांगलेलें की मायनींग पिटांतल्यान उदक व्हरप, हें खंय तरी सर आमच्या मतदारसंघात दाळवडे तालुक्यात उदकाचे रिसोर्स खूब आसा. आतां WRD डिपार्टमेंटाकय खबर आसा मायनींग पिटां सावड्डे मतदारसंघात कितले आहा. तेंचे कडेन स्टडी आहा. तेन्ना तितल्यान मायनींग पिटांतल्यान हें उदक म्हैसाळ डॅमाक व्हरते. म्हैसाळ डॅम तसो पावसाच्या उदकाचेर तो डॅम आसा अवलंबून. मागीर कितें जाता थोडे उदक तें शॉर्टेज पडटा. तेन्ना मायनींग पीट जे आसा तितल्यान हें उदक व्हरून ही शॉर्टेज कवर करची म्हैसाळ डॅमाक. लोकांक प्रेझेंटेशन दिवपा आयिल्लें बंधारो नाका ताका. कितें जालें आयज जो मिरामार बॅरेज जो आशिल्लो त्या बॅरेकाच्या प्रेझेंटेशन दिसताना आमी आयिल्ले सगळे ऑफिसर वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे. आमच्या ठरलेल्या प्रमाणे जी PPT आमी फायनल केल्ली ती PPT आयज आमी हांगा दाखयली
आणि लोकांक पुराय गोंयचो जो वॉटर डिमांड आसा वॉटर रिक्वायरमेंट आसा आयच्या स्टेजीचें जें पोझिशन आसा आणि ज्या तरेन गोंयचो डिमांड वाडत आसा आणि येणाऱ्या 5 वर्सांक 10 वर्सांक 20 वर्सांक किंवा 2047 पर्यंत जो डिमांड आसा जो आमी जो अभ्यास केल्लो आसा तो जो सगळो वेवस्थीतपणे आमी तांकां एक्सप्लेन केल्ले आसा पीपीटीच्या माध्यमांतल्यान हांगा जे बॅरेज येतले ताजो इम्पॅक्ट आसतलो ताजो उदक जे आमी खंय दितले कशें दितले आणि आयज 30 MLA वयल्यान फुडें लागणार 60 MLA ह्या बॅरेजांत काडपाचें आहा तो वेवस्थीत आमी तांकां एक्सप्लेन केल्लो आसा आणि हे केले नंतर त्यांचे जे कितें क्वेरीज आसा तांचे जे कितें प्रश्न आशिल्ले त्यांचे प्रश्न जे बॅरेजच्या संदर्भातले आशिल्ले आमी प्रश्नांचे आन्सर केल्ले आसा तांकां त्याच्या बद्दल उत्तर दिल्लें आसा काही त्यांचे प्रश्न आशिल्ले ते बियोंड द बॅरेज आशिल्ले बाकीच्या एरियांत आशिल्ले ताका लागून हो वेळ न्ही किंवा हो असो ह्या वेळार आमी तांकां आन्सर करूंक शकले ना पूण परत जर तशें कितें आसत तर त्या प्रोजेक्टा संदर्भांतल्यान वेगवेगळे इश्यू आसता हे पब्लीक आशिल्ले कारणान टॅक्निकल पॉयंटाचेर आशिल्ले कारणान तांकां आमी वेगळे वेवस्थीत दिवंक शकले ना पूण बॅरेज जावप ना जावप हें तेणी ठरोवपाचें आसा आमचें काम आशिल्लें एज अ ऑफिसर हे बॅरेज कित्याक गरज आसा आनी गोंयची कितें नीड आसा ही तेंच्या पर्यंत पावोवपाची ती आमी आयज केल्ली आसा पुराय केल्ली आसा फुडलें डिसिजन हें सरकाराचें आसा सरकारा पर्यंत आयचे जी कितें मिटींग जाली आयचे जे कितें आमी मिनिट्स काडिल्ले आसा त्यो आमी पावयतले आनी अकॉर्डिंगली तेजें बॅरेज फुडलें जें कितें डिसिजन आसा बॅरेजाचें तें ठरलें वतलें सर एक्झॅक्ट बंधारो जो येतालो तो कितले अमावंट कितले क्रोड तेजेर स्पेंड जावपाचे हे बंधाऱ्याचेर जशें जालें 220 कोटीचो हो प्रोजेक्ट आसा हातूंत बॅरेज हें 120 कोटीचें आसा 2 पायपलायन हे 2 एजन्सीक दिल्ले आसा त्यो 45 करोडाचे आसा अशा प्रकारचो टोटल 220 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा इन्क्लुडींग 80% जीएसटी आणि बाकीचे कंटिजन्सीज म्हाका एक सांग पयलीं हो इनिशियली आमी 30 MLD प्रोजेक्ट आतां उदक काडटले पूण ओवरऑल ताजो डिझायन आसा फुडली 20-30 वर्सां कन्सिडर करून आमी 60 MLD पर्यंत वाडोवंक शकतले ताका लागून आतांच तेजें पंपाचें प्रोविजन आमी केल्लें आसा आणि त्या भायर पायपलायन जी लागतली 60 MLD करपाक ती आतांच प्रोविजन आमी केल्लें आसा तेणी टेक्निकल क्वेश्चन विचारलेले पळय तुमची तयारी नासलेली प्रश्न हे बॅरेजाच्या भायर आशिल्ले आयच्या विशयाच्या ह्या सब्जेक्टाच्या भायर आशिल्ले ताका लागून तशा पद्दतीची उत्तर आमी ह्या स्टेजीर आयज दिवप आणि सगळें कॉम्प्लिकेशन वाडप ताका लागून सगळे उत्तर आमी दिवंक शकता पयलीं खंय तरी प्रेझेंटेशन एक खंय तरी भायर सरिल्ले निलेश काब्राल आनी आतां प्रेझेंटेशन पयलीं प्रेझेंटेशन काही प्रमाणात काही ठिकाणी दाखयल्लें आसतलें कारण त्या वेळाचो बदामी म्हणून चीफ इंजिनियर आशिल्लो ते ऑफिशियली अशा प्रकारचे डिमांड करून नाशिल्लें ताका लागून ऑफिशियली आमी कोणीच नाशिल्ले किंवा आशिल्ले सुद्दां आसत जाल्यार काही प्रमाणात ते मिनिस्टर आसत ऑनरेबल मिनिस्टर आसतलो किंवा लोकल MLA आसतात तांच्या खातीर आमी जे सांगपाचें आमची मेसेज दिवपाची आसा आतां इतले पद्दतीन प्रेझेंटेशन जाल्लें आसूं शकता आनी ते आता तुम्ही लोकांचे सगळे आयकून घेतलेले आसा ग्रिव्हन्सीस आता तुमकां कितें दिसता एक ऑफिशियल ते WRD डिपार्टमेंटाचे बंधारो जावपा जाय वा नाका आतां आमचे जशें हांगा तांचेर हांवें म्हटलें म्हाज्या बद्दल स्पिचेक म्हटलेलें आसा की तांचेर हें सगळें संकट आयलां जर तांचेर हें बंधारो बॅरेज बांदता म्हणून संकट आयलां जाल्यार हे जे वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर म्हणून आमचेर महासंकट आसा की हे लोकांक येणाऱ्या काळात 5 वर्सां 10 वर्सांत हे रॉ वॉटर आमी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाक दिता तांचो डिमांड जसो आमचे कडेन येता तो कसो आमी दिवप हे आमकांय एका प्रकारचो चॅलेंज आसा ती हांव महासंकट म्हणना तरी आसतना एक आमकां चॅलेंज आसा आनी चॅलेंज हे डिमांड जर पूर्ण करतलो जाल्यार खंय ना खंय तरी आमकां जशें बॅरेज हांगा आमी हाडले तशा प्रकारचे काही आमचे मोजक्योच रिवर आसा आमचे 9 रिवर आसा तातूंतले काही रिवरां कांयच करूंक शकना आनी मेजर जो आसा जुवारी बेसीन आसतले किंवा म्हादई बेसीन आसतले हांगा काही प्रोजेक्ट आमी काडूंक शकता आनी फुडलो येणाऱ्या काळांतलो फ्युचरांतलो डिमांड जशें हांवें म्हटलां की स्वातंत्र्य जाल्या नंतर 7.5 MLDच डिमांड आशिल्लो तो दितालो आनी आयज सबंद गोंयच्या 750 वयर MLD सगळ्या हितूंतल्यान आमी रॉ वॉटर दिता ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट 100% वेळ ठरोना काही प्रमाणात काही आशिल्ले हांगा जे तरेन ते विचारताले तो विशय कदाचित तुमगेल्याच रिलेटेड विचारलेले एक आसा ते अशें विचारताले की आमी ते आमचे कडल्यान उत्तरां जी घेवपाक जाय आशिल्ले ते घेवपाक सोदिनाशिल्ले म्हणजे प्रश्न विचारीत रावलो उत्तरां आमची अपेक्षा आशिल्ली आमकां दिवपाची आशिल्ली लास्ट आतां जे प्रेझेंटेशन जालें ताजे आन्सर जे विलेजर्सांक केन्ना मेळटले कितें दिसांनी आता प्रेझेंटेशन जालें आनी ताणें जे कितें मिनिट्स आमगे हांवें बरोवन काडिल्ले आसा आमचें काम इतलेंच आसता की हें सरकारा पर्यंत पावोवपाचें फुडें व्हरपाचें आमच्या डिपार्टमेंटांतल्यान जें कितें प्रोसिजर फुडलें आसा तें आमी घेतलें ताजो निर्णय फुडें सरकार कितले दिसांनी मेळटलो
दिसांनी आयज सांगू शकना पूण तुमी तांकां डेडलायन मंगळार म्हणल्यार दिल्ली आनी डेटा म्हाका दिले आसा कदाचित आमी फाल्यां ताजो रिपोर्ट धाडल्या नंतर सोमार पर्यंत कदाचित सोमाराक जर डिसिजन जाता सोमारा जावं शकता किंवा मंगळारा जावं शकता किंवा सरकार आपल्या पद्दतीन ते कशें दिवपाक ते तेव्हा दितले आता ऑलरेडी हेचे काम चालू केल्लें कितलो अमावंट ऑलरेडी तुमी स्पेंड केला हेचेर आता साधारण एक तितून आता अशें म्हटलें की 4 एजन्सीज आमी लायिल्ली आसा गॅरेजाचें काम कांय सुरू जावना पंप हावसाचें काम सुरू जाल्लें आनी पायपलायनाचें काम सुरू जाल्लें आसा आता हें साधारण 30% पर्यंत काम आमी पायपलायनीचें कंप्लीट केल्लें आसा काही ठिकाणी ऑब्जेक्शन आसा कॉस्ट ऑलमोस्ट असं कॉस्ट 30% म्हणल्यार तितून एक 40-50-60 कोटीचे आमी एक्सपेंडिचर एक्सपेंडिचर 50-60 कोटी जाल्लो आसा तुमचो आता प्रोजेक्ट खंयचो प्रोजेक्ट आसा एक आसा लोकां पर्यंत पावोवपाचें सगळ्या प्रोजेक्टांनी आमकां लोकां पर्यंत व्हरचें अशें पडना जेन्ना मॅरेज आयलें लोकांचें ऑब्जेक्शन आयलें कारण आमचो DPR केलो आमी एप्रुवल घेतलें हें एप्रुवल घेता आसतना आमकां लागता ती लोकल इलेक्टेड बॉडी आसा पंचायत लागता त्या पंचायतीची NOC आसतली बाकीचे